VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड, तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. नमस्कार. VPK क्रेडिट सोसायटी म्हज्या शेजारीत आहा. तिका 30 तारखेक 30 वर्सां कंप्लीट जाता. एका लागून तांकां पयलीं हांव शुभेच्छा दिता. तेंची अशीच भरभराट जावची. ह्या VPK सोसायटीचें उद्दिश्ट म्हणजे हांव तेंचो सामको क्लोज शेजारी म्हणल्यार जाता की 30 वर्सां हांव तेंचो बिझनेस पळयता. हांव एक तेंचो पयलीं पासून कस्टमर. म्हाजें थंय फिक्स डिपॉझिट म्हण सेविंग अकाउंट्स रेगुलर आसा. म्हाका कसलेच त्रास जावना. तेंचो स्टाफ जो इतको कोऑपरेटीव आसा की केन्नाय विदीन 2 मिनिट्स म्हणटा तशें कसलेंय काम फास्ट जाता. हांगा सांगपा VPKचें मेन हें म्हटल्यार हांगा ग्रामीण लोकांक तांकां खूब हेल्प जाल्लो आसा. आमची उदकाची बिलां म्हणा किंवा इलेक्ट्रिसिटी बिलां म्हणा, हे टायम टू टायम हांगा ते घेतात आनी आमकां सामकी बरी सोय जाल्ली आसा. ल्हान म्हणजे बॅकवर्ड जे हे आसा पळय लोक आहा तांकां ही चड उपयोगी पडटा. किंवा लोन फॅसिलिटी म्हण, कार लोन म्हण किंवा आनी कसले बिझनेस लोन इमिजिएटली सँक्शन करतात ते. हांवें खूब जाणांक रिफर केल्लो. जे मॅनेजर बी आमचे सगळे बरे आसा, ते रोखडेच तांकां हेल्प करून बरें फास्ट हें जाता, सर्वीस मेळटा. ही खूब गरजेच्या लोकांक सामकी उपयोगी ब्रांच आसा. तेंच्यो ऑल ओवर टोटल 38 ब्रांचीस आहा आनी ते सगळे कडेन बरे चलता तेंच्यो ब्रांच. आमची माडोळची तर उत्तीर्ण आसात. हांव ह्या वेळाचेर तांकां ह्या 30 वर्सां कंप्लीट जाता ते योगाचेर तांकां बरे शुयेस इच्छिता आनी हेजे फुडें तेंची बरी भरभराट जावची अशें चिंतिता.